स्वर्गीय यात ब्लेसिंग टाइम मुखान मोगाच्या बाबा आणि बहिणीनो फेब्रुवारीची 14 तारीख सोनवार 2020 आणि दिसपट्ट्या मिसाचे वाचपा आणि कीर्तन. आज आम्ही सान सिरील मठवासियांचे स्मरण करता तसेच मोग करणाऱ्यांचो दिवस आचरण करता. पहिले वसाप रायांच्या पहिल्या पुस्तकांतले अध्याय 12 ओळ 20 आणि 6 अध्याय 13 ओळ 30 आणि 3 जेरोबोवाम आपणा इतल्या चिंतूंक लागलो. राजवडकी दाविदाच्या घराण्याक पाठी मेळटली. हो लोक आता जेरुझलेमांतल्या सर्वेस्पराच्या मंदिरान बलिदाना भेटोवंक वसात जाल्यार या लोकांची काळजां तांच्या धन्या जुदाच्या राया रेहोबोवामाते परततली आणि ती म्हाका जीवशी मारतली. या विशयांक सलाह घेतले उपरांत ताणें बंगाराची 2 वस्त्रां केली आणि लोकांक म्हळें, तुमी जायतो काळ जेरुझलेमाक वेतेल्यात. इस्रायेला हांगा आसा तुजो देव. जाणें तुका इजिप्तांतले भायर हाडलो ताणें एक वासरू बेतेलान दवरले आनी एक दानान हे पातका कारण जालें. कित्याक लोक बेतेलांतल्या आनी दानांतल्या ह्या वासराशी गेलो. ताणें ऊंस सुवात्यांनी पूजस्थानां बांदली आनी लेवी वंशा भायल्या लोकां मदल्यांक याजक केलें. जेरोबोवामा 8व्या म्हयन्याच्या 15व्या दिसा जुदांत चलोवच्या परबे बरी बेतेलांत एक परब थारायली. ह्या संदर्भात तो वेदीचेर चडलो आनी आपणे केल्ल्या वासरांत ताणें बलयो भेटयल्यो. ताणें ऊंस सुवात्यांनी बांदिल्ल्या पूजस्थानाच्या याजकांक बेतेलांत सेवा करूंक नेमले. ह्या घडिता उपरांत जेरोबोवामान आपलें खोटेपण सांडलें ना. बगार ताणें ऊंस पूजस्थाना पासत सामान्य लोकां मदल्यांक वेंचून याजक केलें. खुशी आसलेल्या हर एकल्याक अभिषिक्त केलो आनी तो ऊंस पूजस्थानाचो याजक जालो. हें जावन असलें पाताक जेरोबोवामाच्या घराण्याचे आनी ह्या पातका खातीर ते पृथ्वीवयले काडून ताचो सत्यानाश जावंक जाय आसलो. देवाचे उतार देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुज्या परजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तूं म्हजोय उगडास कर. आमच्या पुर्वजां बरी आमी गुन्यांवकारी जाल्यां, आमी खोटेपण आदारले, आमी अपराधी जाल्यां. आमच्या पुर्वजांनी इजिप्तांत आसतना तुज्या विस्मितांची पर्वा केली ना. होरेब. श्लोक. तुज्या परजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा. होरेब दोंगरार ताणें एक वासरू पेटलें. कडेयलेल्या लोहाच्या बोंब्याक ती सरपडली. मायमेच्या देवाक ताणें सांडलो. तण खातल्या त्या पाड्याक ताणें पुटलून धरलो. श्लोक. तुज्या परजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तूं म्हजोय उगडास कर. इजिप्तांत महात कार्या, हामाच्या देशांत अद्भुता. तांबड्या दर्या लागसार आजापा केल्या देवाक आपल्या तारोकाक ती विसरली. श्लोक. तुज्या परजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तूं म्हजोय उगडास कर. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. उंड्या वरवीं मात्र मनीस जियेना. बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं तो जियेता. हालेलुया. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 8 ओळ 1 ta 10. त्या दिसांनी आनी एक संदर्भार व्हड एक लोकां जमा एकठांय जालो आनी तांकां खावंक कांय ना जालें. तेदो आपल्या शिसांक सशी आपोवन जेजून तांचे लागीं म्हळें, ह्या लोकांचे म्हाका सुरसुरे भोगतात. फाटल्या 3 दिसां हांव म्हजे सांगाता थंय रावल्यान आनी खावंक जेवंक तांचे लागीं कांय ना. आनी आतां हांव तांकां उपाशी घरा धाडीन जाल्यार वेताना वाटेर ती तंग जातीत. तांचे मदलीं थोडी पयस जावन आयल्यान ताका शिसांनी जाप दिली, हांगा एकसुरे सुवातेर तांकां उंड्यांनी धदोशी करूंक कोणाक साध्य जायत? तुमचे लागीं कितले उंडे आसात? विचारी जेजू. 7 म्हणून तांणी जाप दिली. तितल्या लोकांक धरणीर बसोवन ताणें फर्मायलें. उपरांत ते 7 उंडे घेवन ताणें अर्गां दिवन मोडले आनी तांकां वांटूंक आपल्या शिसा लागीं दिले. शिसांनी ते लोकांक वाडले. थोड्यो ल्हान मसल्योय तांचे लागीं आसल्यो. तांचेर ताणें आशिर्वाद घाल्या उपरांत त्योय लोकांक वाडूंक सांगलें. ती सगळी जेवली आनी धदोशी जाली. खावन उरलेले कुडके आरोन काडटना 7 दलयो भरल्यो. जेवलो लोक सोडून 4,000 जायत. उपरांत तांकां ताणें घरा धाडली आनी तो आपल्या शिसा सांगाता माचव्यार चडोवन दलमानुता गांवांक पळून धरून गेलो. देवाचे उतार. वखानी तुका क्रिस्ता.